ओके. हांव हे गव्हर्मेंट या सरकाराक विचारपा सोदितां की तुम पेंडेमीक म्हळ्यार कितें तें खबर आहा? लोकां तुम फकाणां एश गेलो आहाय की लोक तुम नोट छापा मशीन जालो आहा. आं हे पेंडेमिका जे तुम 5 स्टारा भाशेन हे स्कीम एश लुटपा स्कीम काडलो आहाय ते आं हे कॉमन पीपल अफोर्ड इट? आं सद्दां तुमगे कितना कित स्कीम भायर सोताय वेर इट इज ओनली अ लॉस ऑफ पीपल, प्रॉफिट फॉर यू ऑल बट लॉस ऑफ पीपल. पयर हाटले दिसा फोटो व्हायरल जाल्लो की जीएमसी लोक सकल न्हिदताय म्हूण बेड ना म्हूण. एकलो सांगोन गेलो वय सारकें म्हूण आमकां बेड नाय म्हूण ते सकल न्हिदोन आहाय. जाल्यार तुमी तूं म्हूण कित कोताले? तुम खबर आहली तुम दिसती पोटा रायझींग केसीस म्हूण. केदोसन आम तुमकां सांगताय की कन्वर्ट दी बॅरिंग ग्राउंड्स वी हॅव गॉट टू कोविड सेंटर्स. कित्या तुमको नाय? केसो इगो घेन आहाय तुमी? तुम लोक म्हूण तुम लोकांगे सजेशन घेवपा नाका? तुमगे कोदेल ऑल्ड म्हूण तुम समजोन आहाय? तुम सांगोत तेश कोन लोकांक आयकोन घेवपाचें? वी आर नॉट युअर सर्वंट्स, यॉल आर आर सर्वंट्स. जात तेश कोन तुम सांगोन पासून तुम ते कोविड सेंटर इतू म्हयने यू ऑल हॅड सो मेनी मंथ्स इन युअर हँड्स. यू ऑल कॅन डू मेनी थिंग्स. पयर हाटी पयशे खूंय गेले रे? सगळे पयशे PM केअर्स फंड ते दुसरे फंड्स खूंय गेले? पयर हाटी तुमकां पयशे बरो आहले पार्लिमेंट हें रेनोवेट करपा. आतां कितें जालें? ते पयशे खूंय गेले? आं गव्हर्नरा ना म्हूण ऑब्जेक्ट कोळ म्हूण तुम गव्हर्नराका ट्रान्सफर मारलें. तें बरें जाता तुमकोडे. तें शुअर आहा. Someone going against you all can't see. Someone speaking right about it, you all can't see. You all can't take it. ही जबाबदारी सरकाराची. हे कोविड टायमार लोकां पासत रावपाचो. हेल्थ म्हळ्यार म्हाका दिसना हेल्थ म्हळ्यार हुंच्यानू तुम कोलो आहा. हाटले दिसा न्हू CM पॉझिटिव्ह जालो. ओके पॉझिटिव्ह जालो जाल्यार यू took yourself for home isolation. Okay, home isolate जावपा जाल्यार तूं म्हाका सांग हे तारोटी NRI OCI येयल्ले तेदो तें कोविड कांय आसोना. जाल्यार यू फोर्सिंगली तूं तें क्वॉरंटायन दिलो आहा knowing that they had lost their jobs, they were jobless, they came from a difficult times. You compulsory all made it to give a quarantine. जाल्यार तुम क्वॉरंटायन लागना. Practice what you preach. Just because you all are on a high post, that does not mean you all get luxury treatments. It is we voters who have voted you all and put you all on that seats to look after the people, not to look after your own self. कळ्ळें? तुमगे सगळे मिनिस्टर्स जितले हें जाले कोविड जाले सगळे मणिपाला गेले. कित्या? GMC भिताय तुमी वोसोंकू? तुमगे स्टेटी तुमगे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल हें भिरांत दिसोता? तुम विस्वास ना तुमगे गव्हर्मेंट फॅसिलिटीजाचेरू? दॅट मिन्स लोकांन मरपाचें, तुम सुसेगाद रावपाचें. तुम जाय तेश कोन सगळें जाता. Stand for the people. Help the people. This is not the time for your nonsense. And we object for the scheme of I can say a useless scheme that you all have removed with private sector hospitals. You all do anything, sit down and start working to do an COVID center for our people. इतू टाइम सांगील जाल्यार तुमकां आयकोंक कोणा? Leave your ego. That's when the state will be good. तुम जाय तेश कोन तुमगे लक्झरी जाता. तेशें कोन लोकां पासून न्हू they have their lives. Look after them. This is the time. सगळ्या आटी you all are failures everywhere. तो उलो आहा तो PWD minister. हुंच्या ना हा खबर ना. You see the state of the roads also? Pathetic.
I can imagine a daily life, person going for work, how he must be going through. Calling out to the PW minister, yo Mujbara, took joyride again oita, and to know how you feel when you bump in that holes. I don't understand. हुंसाठी तुम सरकार सक्सेसफुल आहाय म्हाका सांगाय. हुंसाठी तुम लोकां पासो चिंताय ते सांगाय. अरे सुधरे. Still you'll have time. Change yourself, man. Every day coming up with new scheme to trouble our people. Why? Kitya? लोक सोय पोट तुमका? लोक आनी ओग रावपा ना तुमका. कॉल तुमका? Enough. Enough is enough. You all still have time. We don't want the stupid schemes. Call now? Try to work out on your COVID centers. Especially health minister. ते सुसेगाच्या बी पेन टेबलाचे ऑल मीटिंग घेन ते सोड. Get on grounds. Don't let us yell our lungs and tell you all get on grounds. Start working. It's a final call to you all. Start working quick. पूर जालें. आत लोकां पासत तुम रावाय. It's enough is enough. It's time for you all to listen to people. Now and then we are trying to tell you all. Ittu pasun sangila. We are there. People are there. Tell us. We will support things. But no. You all don't want people's help. It is all that what you all wish to do. I think this will be the final warning to you all.